मुगाळ भावा आनी भयणी, आज आयतार आनी ह्या दिसाचो संदेश आयकूंक देवाच्या उतरांतल्यान प्रेरण सोडूंक आमी सगळां तयार आसा. तुमकां कार्मेल प्रेरण आयकोवच्यांक सर्व कार्मेलीत याजकांचे नांवी हांव फादर स्टीवन पेरेरा अप्रूबायेचो दीस मागतां, नमस्कार म्हणटा. तुमचे संगी आईच्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक आशेता. ऑगस्टाची 18 तारीख दीस आयतार, देवस्तुतेचो 20वो आयतार, वर्स 2. भाग्यवंत जॉन बॅप्टिस्ट, मायकल एलोशियस आनी जेम्स हे कर्मेलीत रक्तसाक्षी हांचो उडास आमी काडटा. आमी आज दुसऱ्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. सा पावलून एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप, अध्याय 5 वळी 15 ते 20 पर्यंत. भाऊ भयणीनो, देखून तुमचे साली विशेंत तुमी वर्ते सत्रायेन रावा. तुमी बुदवंता बरी सलजय, बुद नातलेल्या बरी न्ही. तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान कोर्सूंक सार्थक करा. कोटे दीस हे तुमी मती भ्रश्टा बरी करचे न्ही. बगार देवाची कुशी कितें म्हूण समजा. सोरो पिवन बेबदें जावचें सोडून सोडा. नाजाल्यार तुमचें सगळें जिवनच पिड्ड्यार जायत. ताचे बदलाक पवित्रत्म्यान बरा, किर्तनांनी, गितांनी आनी भक्ती गायनांनी सगळ्या काळजान सोम्याची स्तुती करा. तुमकां लाभलेल्या सर्व उपकारां खातीर आमच्या सोमे जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक तुमी सदांच अर्गां दिया. देवाचें उतर हें देवाचे ओडपकार. भावांनो आनी भयणीनो, सा पावलो एक श्रेष्ठ आपोस्तल, एक प्रवादी. खंय सकड तो गेलो थंय ताणें इगर्ज मतां स्थापन केली. जेजूच्या पाटल्या उद्वारांक द्वेश करतालो तो आज तोच जेजू सोमी म्हूण परगट करते आसा. ताचें काम आसलें टेंट बांदचें, टेंट करचें. तुमकां कळीत आसा टेंट म्हणजे आसरो. आनी आज वृत्तेन टेंट करचो, गेल्ल्या कडेन सगळे जाग्यांनी सभा स्थापन केल्लो, क्रिस्ती जिवीत कशें बांदून हाडिचें म्हणून आज आमकां शिकयता. क्रिस्ती जिवीत कशें बांदिचें गी म्हूण तो शिकयता. वैयक्तीक जिवीत तशेंच सामुदायाचें जिवीत. आनी आयच्या थोड्याच वळींनी 15 to 20 5 वळींनी कशें बिल्डींग प्लॅन आसूंक जाय गी म्हूण तो सांगता. खंयचेय बिल्डींग बांदच्या पयलें आमी प्लॅन करता, ब्लू प्रिंट न्ही गी. कशें बांदिचें, कितली रुमां आसचे, खंयचे रूम खंय आसचे, खंय पुरा लायट्स येजे, खंय पुरा स्विचेस येजे,
खंय डायनिंग टेबल, खंय किचन, खंय मास्टर बेडरूम सक्कड आनी त्या प्लॅना प्रमाणे आमी बांदता. आनी तशेंच आयच्या ह्या 5 वळींनी एक मास्टर प्लॅन सा पावलो दिते आसा. आनी आयचे वाचप आमी 2 वांटे केलें जाल्यार पयल्या भागांत तो म्हणटा आमी कितें करूं नजोगी म्हूण. पयलींच्या भागांत कितें म्हणटा, आमी कितें करूंक नजो, कितें करूंक नजो. तुमी बूद नासलेल्या बरी चलचे न्ही, बूद नासलेल्या बरी चलचे न्ही, बगार बूद आसलेल्या मनशां बरी जियेचे. जेजून म्हणा गे सोरपा बरी चतूर जाया. हेड्डा बरी जिवोवचे न्ही, बूद नासलेल्या बरी जिवोवचे न्ही, बगार चतूर आसूंक जाय. संवसारी संगतीनी तशेंच आत्मीक संगतीनी. नातर हो सैतान आसा पळया, फोटींचो राय तो, आनी तो मनशां मुखांतरी आमकां नाडटा आनी आत्मीक संगतीनी तो आमकां नाडटा. त्या देखून आमी बूद आसच्या मनशां बरी जायजे, बूद नासलेल्या बरी न्हय. देवाच्या योजना विशयंत जाणवाय नासलेल्या बरी जिवोवचे न्ही. देव आमचे तावन कितें आशेता तें आमी समजूंक जाय. आनी तो म्हणटा तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान करसून सार्थक करा. बारीच एक प्रॅक्टिकल सजेशन. वेळ विबाड करनाकात, वेळ विबाड करनाकात. ಮಿಂಚಿ ಹೋದ ಕಾಲಕ್ಕೆ ಚಿಂತಿಸಿ ಫಲವಿಲ್ಲ म्हणून कन्नडात एक गाद आसा. म्हणजे संपून गेल्ल्या काळा विशयंत चिंतून कांय फायदो ना, कित्याक तो वेळ परत्यान येना. त्या देखून आमकां आजचो वेळ आयचो आतांचो उपरांत तो मेळना. त्या देखून तो वेळ आमी जाता तितल्या रितीन वापरचे. आतां तशें ना, आतां अशें ना, पयलें तशें आसलें, पयलें अशें आसलें, आतां तशें सोमाना, अशें सोमाना म्हणून दुरां दिवन मुरमुरे करच्याकी तुज्यान कितें जातें आसा तें कर. हो वेळ बरो करचे खातीर, हो संवसार सुदरावचे खातीर ह्या घडये तुवें कितें करयेत तें तुवें सोदून काडूंक जाय आनी तशें करूंक जाय. आनी वेळाचो भरपूर फायदो जोडूंक जाय, भरपूर फायदो जोडूंक जाय. तुमी मती भ्रश्टां बरी करचे न्ही, बगार देवाची खुशी कितें म्हूण समजा. येदोळूच हांवें तुमकां सांगलें. आतां सा पावलो पयल्या भागांत कितें कर नजो म्हणालो. कितें कर नजो म्हणालो? बूद नासलेल्या बरी जियेनाकात, वेळ पाड करनाकात, मती भ्रश्टा बरी चलनाकात, देवाची खुशी कळीत नासलेले बरी चलनाकात, नेगेटिव्ह कितें करनाकात. आतां त्या जाग्यार कितें करचें म्हूण तो सांगता. कितें करचें म्हणटा तो? सोरो पियोन बेबदें जावचें सोडून सोडा. तर सोरो पिवचें सारकेंगी पाड, पाड वायट. पण सांग पावलो म्हणटा सोरो पियोन बेबदें जावचें सोडून सोडा, कित्या ना जाल्यार तुमचें सगळें जिवनच पिड्ड्यार जायत. हांव चिंता हाचे विशयंत कसलोच शर्मावंक गरज ना. हाचो अनुभव तुमकां आसा म्हूण दिसता. जावं पुरो थोडे फावटी तुमच्याच कुटुंबांत, जावं पुरो शेजारा, पयलें आमी सोरो पिवचो, उपरांत सोरो आमकां पिवता. पयलें आमी सोऱ्याक पिवचें आनी उपरांत सोऱ्यान
आमकां पिवचें. तेंच सांग पावलो म्हणटा पळया, सोरो पिवन बेबदें जावचें सोडून सोडाना जाल्यार तुमचें सगळें जिवनच पिड्ड्यार जायत. तुमचें जिवन मात्र न्ही, हेरांचेंय जिवन, बायले भुरग्यांचें, कुटुंबादारांचें. त्या देखून सोऱ्याच्या स्पिरितान जिये नाकात, बगार पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान जियेया म्हणटा पळया तो. ताचे बदलाक पवित्र आत्म्यान बरा. सोऱ्याच्या स्पिरितान जिवचें न्ही, बगार पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान जिया. कितली अपुरबाय. किर्तनांनी, गितांनी, भक्तीक गायनांनी सगळ्या काळजान सोम्याची स्तुती करा. तुमच्या तोंडार कसली उतरां आसूंक जाय? सोम्याची स्तुती करचें तसली. पाड उतर खोबरो करचें, गाळी येडच्यो, गडपां करचीं, हें सकड न्ही, बगार सोम्याक स्तुती हाडचे तसली, सोम्याक महिमा हाडचे तसली उतरां आसूंक जाय. किर्तनांनी, गितांनी, भक्तीक गायनांनी सोम्याक महिमा हाडा. सोम्याक मानता तसलें उतर उलया. तुमकां लाभलेल्या सर्व उपकारां खातीर आमच्या सोमे जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देव बापाक सदांच अर्गां दिया. काउंट युअर ब्लेसिंग. सदांय दुखी सायबिणी बरी जिये नाकात. तकलेर मुडो ओवन राव नाकात. संतोष बरीत जाया. हांसून जियेया. देवाची बेसांवां मेजा. केदाळ शीण उसारी नाकात. तें ना, हें ना अशें बेजाराय व्यक्त करनाकात. आनी तुमी मात्र बेजारायत आसतात न्ही, हेरांकय बेजाराय वाडटात. त्या देखून संतोशान जियेया. हसत्या तोंडान जियेया. देवाची बेसांवां मेजा. कितली अपुरबायेचीं उतरां मोगाळ भवन आनी भयणो. आमचें जिवीत संवसारी, भौतीक तशेंच आत्मीक जिवीत बांदून हाडच्याक अपुरबायेचीं सुचना सांपावलून आमकां दिल्यान. ह्या प्रमाणे जियेता जाल्यार आमी खंडीत सोम्याक मानता तसलें एक बिडार बांदतल्या. आनी सोमी सदांच आमच्या ह्या बिडारांत वस्ती करूंक खुशी पावतलो आनी सदांच आमकां ताच्या गोपान सांबाळटलो. हे भाग आमा सोमेस्तांक फोव जावं दी. सर्गींचे बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. सांपावलो मुखांतर आमचें जिवीत कशें बांदून हाडूंक जाय म्हूण तुवें आमकां शिकयलां. ह्या संदेशा खातीर आमी तुका दिन वसता. तुज्या पुताच्या उतरा प्रमाणे सदांच जिवंक, पवित्र आत्म्याच्या आनी पवित्र पुस्तकाच्या उतरांच्या प्रेरणान जिवीत मांडून हाडूंक आनी अशें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें एक बिडार करूंक, तुज्या वस्तेक योग्य एक बिडार करूंक तूं आमकां फावो कर. आमचें कुटुंब, आमचो वावर आनी सगळें आमचें जिवीत तुज्या बेसांवांनी बळ. जे कोणाक आमी आमची मागणी बासयल्यान तशेंच पावसा वरवीं आवरा वरवीं सांपडलेल्या कश्टतेल्या लोकांक तुजी दया दाखय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. भोवनो आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी आयताराचें आमी जेजू जिवितचो उंडो ह्या चिंतपाचेर जुवांवच्या वांजलतावन वाचप आयकता आनी नियाळ करता. आनी आयचे किर्तनाचो श्लोक असो आसा, साकोन पळया सोमी कितलो स्वादीक गोड. आमी मोव कितें करता, साकता. कित्याक तें स्वादीक, तें गोड, ताची रूच तितली बरी आसता. आयस्क्रीम साकता कित्याक ती स्वादीक गोड आसा. जेजू जिवितचो उंडो पवित्र युकरिस्त आमी ताची रूच पळोवंक जाय, ताका साकोंक जाय, ताच्या गोडसाणेन आमचें जिवीत भरोवंक जाय. खंडीत जावन युकरिस्त आमकां जेजूच्या सक्तीन भरता, ताच्या पदवेन आमकां भरता आनी
ताच्या सांगातपणान वाडोवंक आदार दिता. हे युकरिस्ततें आमचें मौन भोगतू गौरव वाडोवन हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची वाकण स्तुती कळनासतना म्हज्या ओंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. देव भक्तांनो, सर्वेस्पराची स्तुती करा. ताची स्तुती करतल्यांक कांयच उणें ना. तरण्या शिवाक सयत उपास काडचो पडटा, पूण देवाची सेवा करतल्यांक कांयच उणें जावचें ना. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. येया भुरग्यानो, म्हजें आयका. हांव तुमकां सर्वेस्पराची भयाभक्ती शिकयतां. लांब आवक तुमी आशेतात वे? जायत्या वर्साच्या सुखी जिवनाक तुमी अत्रेकतात वे? साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. तर वायटांतावन तुजी जीब पयस दवर. तुज्या वोंटांनी कसलेंच कापटपण आसना जावं. वायट तें सोड, बरें तें कर. शांती सोद, ती जोडूंक कळनासतना वावूर. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोव निबडीनो, देवसो आशिर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करते आसा. ती 3 भासांनी तयार जाता: कोंकणी, इंग्लीश आनी कन्नडा. आनी ही बायबल डायरी कितें आटापता की म्हळ्यार देवाचें उतर, वाचपां, किर्तनां, त्या दिसाची सांताची जिणी, त्या दिसाची प्रमुख्यता कितें. मात्र न्ही, सुरवेची 20 पानां सर्व मागणी, नोवेना, तेर्स, सकाळी सांजेची मागणी आटापता. आतां ह्या बायबल डायरेक आमी पेज स्पॉन्सर करता. पेज स्पॉन्सर म्हळ्यार कालें तुमच्या जल्मदिसा संदर्भी, तुमची बर्थडे केदळ आसा ती डेट, वा तुमचो काजराचो दीस, वा कुटुंबांत देवदीन जाल्लो दीस, तो दीस तुमी स्पॉन्सर करी येता. म्हळ्यार तुमची नांवां आमी थंयसर छापता. जे कोण बायबल डायरी वापरतात तुमचे पासत मागतात. मात्र न्ही, आमी आमच्या मागण्या वेळार मागता आनी हांगासर ऑडियोर तुमचें नांव एनावन्स करून आमी मागता. आनी तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितल्या मापान आमी तुमकां बायबल डायरी धाडून दिता. चिंत्या, तुमी 5 पेज स्पॉन्सर केले जाल्यार 5 डायरी धाडून दिता. 10 पेज स्पॉन्सर केले जाल्यार 10 पेज धाडून दिता. आनी तुमी ती डायरी वापरयेत. मात्र न्ही, ही डायरी तुमी दुसऱ्यांक गिफ्ट जावन दिवयेत. सगळें वरस हर एका दिसा बायबल डायरी वापरतना तुमचो ती उडास काडटली. आतां हर एका स्पॉन्सरा फाटल्यान आमी 1,000 रुपये कलेक्ट करता. हे पयशे काल्या खातीर. हे पयशे दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आमी वापरता. ह्या वर्सा आमी सुमार 10 लाख रुपये असल्या बऱ्या कामाक वापरल्यात. आनी हें साध्य जालां तुमच्या बऱ्या मना वरवीं. फाटल्या वर्सांनी सुमार 10 वर्सांनी तुमी ह्या बऱ्या कामाक आदार दिवन आयल्यात. ह्या वर्साय तुमी आमकां आदार दितल्यात म्हूण आमी बरो वचता. त्या देखून तुमची नांवां, तुमकां खंयची डेट स्पॉन्सर करूंक जाय आनी तुमचो एड्रेस आमकां वॉट्सअप करा. म्हजो नंबर आसा 9481263229. परतेन सांगता 9481263229. आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन जॉयल फर्नांडीस,
बिकर्नकट्टे मंगळूर टाउन, जेल्फिन लोबो ಬೈಂದೂರ್ ಟೌನ್, ರೂಯಲ್ ವಿಎನ್ ಡಿಸೂಸ ಪಕ್ಷಿಕೆರೆ ಹಳೆಯಂಗಡಿ ಟೌನ್, ಅಮ್ಯಾಂಡಾ ಮೆಂಡಿಸ್ ನ್ಯೂ ಜರ್ಸಿ US टाउन, आशिष यूजिन UK टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणता. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. लिनुस आणि रोशनी क्रास्ता शार्जा टाउन काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमका. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जाऊ नये म्हणून आमचे मागणे. त्या सांगता देवदीन फादर लिगरी नोरोना कापुचिन मेळाचे तांचो जल्म सोडास आमी काडटाव. ते अंतरल्यात सर्वीस पोर सस्नीक विशीं तांकां फावो करून दी. तशेंच देवदीन रोमल्ड डायस गोरेगांव मुंबय टाउन, सेलिन सल्डाना नीरमार्गा मंगळूर टाउन, फ्रांसिस झेवियर डिसोजा कार्कळा आत्तूर टाउन, रिचर्ड पिंटो अशोकनगर मंगळूर टाउन, रोनाल्ड डिसोजा विजयडका टाउन, अपोलिन डिकुन्ना बेंगळूर टाउन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वीस पोर देव सस्नीक विशीं फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. त्या सांगता कॅलेब शार्बेल डिसोजा बेंगळूर टाउन बौतिस्मसो दीस संभ्रमता. सर्वेस पर देव ताचेर आपणाची मिन्सनार आशीर्वाद वतो. तुमकां समेस्तांक एक अप्रुबायचो आयतार मागता. कुडास दवरा. बायबल डायरी पेज स्पॉन्सर करूंक विसर नाकात. म्हज्या नंबराक तुमचे डिटेल्स धाडा. 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.